पीडब्ल्यूच्या अधिकाऱ्यांक खबर ना, पूण ही खबर गोरवांक सारकी खबर आसा. कारण उदक सोडपाच्या टायमार हांगा गोरवां येवन वेवस्थीत उदक पिवन वतात आनी ताका लागून गोरवांचो फायदो जाला. पूण जे लोक टॅक्स भरतात, जे नळाचे उदकाचे बिल भरतात, त्या लोकांक फायदो जायना म्हणून लोकांनी आरोप केला. नगरशेक काणकोण गोवा हो इंटरनल रोड हांगच्यान काणकोण वता आनी काणकोणच्यान हायवेर वता. हांगा प्रॉब्लम कितें जाला, 1.5 वर्सां पयलीं हांगा पीडब्ल्यूची उदकाची पायपलायन जी आसा ही फुटल्या आनी वारंवार कळोवन सुद्दां ही पायपलायन जी फुटल्या ती फोल्ड ते काडनात अशें म्हूण लोकांनी आरोप केला. आनी ताका लागून खंय नळाच्या उदकाक प्रेशर येना आनी सगळें उदक लिकेज जावन हांगच्यान व्हांवन वता. पीडब्ल्यूच्या अधिकाऱ्यांक खबर ना, पूण ही खबर गोरवांक सारकी खबर आसा. कारण उदक सोडपाच्या टायमार हांगा गोरवां येवन वेवस्थीत उदक पिवन वतात आनी ताका लागून गोरवांचो फायदो जाला. पूण जे लोक टॅक्स भरतात, जे नळाचे उदकाचे बिल भरतात, त्या लोकांक फायदो जायना म्हणून लोकांनी आरोप केला. आनी वारंवार कळोवन सुद्दां अधिकारी एक्शन घेना म्हूण ते मिडिया मार्यान आयले आनी तांणी म्हाका काल सांगलें की हांगा जो प्रॉब्लम आसा तो असो आसा आनी जवळ जवळ 1.5 वर्स जालें आनी ताका लागून आमकां उदकाचो प्रेशर येना, फक्त वारो येता म्हूण. कारण वाऱ्यान कांय फायदो जायना, उदक गेल्यार आमकां कितें फायदो तशी म्हूण. आनी ताका लागून जाता तितले बेगीन पीडब्ल्यूच्या अधिकाऱ्यांनी हांगा येवन की हांगा पायपलायन लिकेज जाल्या ती सारकी करची आनी लोकांक राहत दिवचो म्हूण लोकांचो डिमांड आसा. त्याच बरोबर लोक मागतात की असो आतां एक सरकारान कायदो काडूंक जाय, जर तुमी काम करना जाल्यार तुमकां अर्ध पगार आनी जर काम केलो जाल्यार फूल पगार म्हूण. कारण खुबश्यो लोकांच्यो कंप्लेनी पावन सुद्दां खंय खुबश्या सरकारी कार्यालयान लोकांची काम जायनात, फायली पेंडींग उरतात, कंप्लेनी दिल्यो जाल्यार त्यो एटेंड करनात म्हूण लोक आरोप करतात. त्याच बरोबर लोकांनी सरकारा कडेन मागला की असो एक कायदो काडात की काम केल्यारूच पगार नाल्यार पगार ना जाल्यारूच खंय तरी गोंय सुदारणा जातली अशें आतां लोक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.